आशिल्लो तो ना कारवारचे गोवाचे कितें आयकून कारवार कितें जालें काय म्हणल्यार कारवारचे लोक सुद्धा नुस्त्या खावपाक भिवूंक लागले। कित्याक काय म्हणल्यार ते नुस्त्या भितर बांगडे इवन गोवाचे बी मार्केटाच्यान इवन मच्छी त्या वाटेन वयता न्ही, तशें म्हणून ते लोक बी भिवचे लागले। आनी कारवारच्यान येवचे नुस्त्या ते सांजेक ते दन हाड आनी ते आयसा बर्फान घालून घेवन 5 घंटा मार्केटाक मडगांव हाडून घेवन विकता ते आतेचे हे न्ही तो इवन फाटलेच कालाच्यान बी येवन घेवन गोवा आनी बाउंड्री आनी हे कारवार आनी गोवाक एकदम रिलेशन लागींच आसा। आनी आतां ते अचानक कोणी तरी केल्लो पाप हो हे गरीब लोकांचेर पडूं लागला। थंय वचूं जाय म्हूण आमी रिक्वेस्ट करपाक हांगा आमचे स्पीकर आनी फिशरीज मिनिस्टर मेळचे आयिल्ले आनी तो आमचे उलोवण हे सक्सेस जाला आनी तेणी बी ती सांगला काय म्हणल्यार थोडे तेमगेले रुल्स रेग्युलेशन फॉलोअप करा आनी एक्चुअली असले कोणी बी केला तेमकां पनिशमेंट मेळूं जाय। कोणी गंज जाल्ले लोकांक कितें आसा ते उगीच मेळच्या लागला ते आमचे दोनूय स्टेटाच्यान ते वचूं जाय म्हणून आमगेल बी विनंती आसा। तशेंच आनी गोवा सरकारान जास्तींतले जास्ती बगी फर्स्ट पार्टी म्हणून सांगला जास्ती व्होट गाडी येतात दक्षिण कन्नडाचे तशें मंगळूर उडपी हे सायडीच्यान येता आनी उत्तर कन्नडा ते आसा आमगेले भटकळ बी हे सायडीन आसा ते लोकां सुद्दां आमकां बरें नुस्त्या मेळूं जाय म्हणल्यार सगळें सॉल्व जावूं जाय आनी हे आमकां टायम दिल्लो आसा 8 दिवसाच्यो। हे 8 दिवसां भितर आमगेले कारवार सुद्दां नुस्त्या घेतले म्हणून सांगला तेमी आनी ते थोडे रुल्स दिल्ले आसा ते फॉलोअप करे आनी 4 दिवसान परत स्पीकरान आमकां आपयल्ले आसा ते आमी आमगेले मुखंड लोक आसात आमगेले फिशरमॅन डिपार्टमेंटाचे आसा तेंचे कितें रुल्स आसा आनी आमचे लोक कितले हेवटेच्यान नुस्त्या डेली घेवन येतात ते सगळे आमकां घेवन यो म्हणून सांगला। ते घेवन येयले नंतर आमी ते सगळे बसून उलोवन घेवन सॉल्व जातले म्हणजे आमकां एक हे आसा। तुमचें नांव कितें मॅडम? रुपाली नायक कारवार MLA। कारवार